तुझी पवित्रताय सूर्यावरी फांगता तोरी हांवें तुका होकमान केलो देवा बोगोस म्हाका सायबा. बापाचे पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवी आमच्या सोमयाचे सुख्रिस्ताची कृपा देवाचो मोग आनी पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमचे सवे आसूं. मोगाळ भाव भयणीनो, हे पवित्र रितीन पावते परी वांटो घेवचे खातीर आमची पातकां ओळखून घेवया. काळजांत ग्रोतेल्यांक मोचळेन येवच्याक तुका बापान धाडला. सोम्याका कुतकोर सोम्याका कुतकोर तूं पातक्यांक आपोवंक आयलाय. क्रिस्ताका कुतकोर क्रिस्ताका कुतकोर. आमचे खातीर विनंती करच्याक तूं नेबा बापाच्या उजव्याक बसलाय. सोम्याका कुतकोर सोम्याका कुतकोर. सरपत वेदा देव आमची काकूत करूं आनी आमची पातकां बोगसून आमकां सासणाच्या जिविताक पावोवंक. प्रार्थुया. सर्वेस्परा आमच्या बापा, नेमक्या निर्मळ काळजांचो तूं मोग करताय आनी निर्मळपण ओगडायलोल्यांक तूंच तें कोणबाळायेन परतून दिताय. तर ह्या काळार पातोक सोडून नितळ निर्मळ जीण जियोंक आमकां कृपा दी आनी खुशेन उर्बेवून बावार्थान गोट आनी प्रिती मोगाच्या कोरण्यांनी थीर जावन तुज्या पवित्र आत्म्या वरवीं आमची काळजां तुजेशी ओडून व्हर. आमच्या सोम्या तुज्या पुता जेसू क्रिस्ताक उदेशी तो तुजे सवे पवित्र आत्म्याच्या एकवटान जियेता आनी राजवट चलयता सासणाच्या सासणांक. जेरेमियास प्रवाद्याच्या पुस्तकावेले वाचप. सर्वेस्पर अशें म्हणटा, जो मनीस मनशाचेर विस्वास दवरता आनी मनशाच्या आदारार फाटीं येता आनी सादचें काळी सर्वेस्पराचेर ना त्या मनशाचेर शिराक. अरण्यांतले सुकलले तोंड कशें तो. बरें आयल्यार पळोवंक ताका दोळे नात. अरण्यांत सुक्या कोरड्या जाग्यार खाऱ्या आनी लोक नासलेल्या गांवांत तो जियेता. जो मनीस सर्वेस्पराचेर पाती येता आनी जाचो विस्वास सर्वेस्पराचेर आसा त्या मनशाचेर आशिर्वाद. आपली पाळां उदकान पावयतल्या व्हाळाक देगेर रोयलेल्या झाडां वयतो. गरमी पडटच ताका भिरांत ना. ताची पानां सदांच पांचवीं. पावस नासलेल्या वर्साक ताका परवां ना आनी फळां दिल्या बगर तो कदींच रावना. काळीज म्हळ्यार सगळ्या वनकातकी. ताका बऱ्या मार्गार हाडूंक उपाय ना. ताचेर गूट कोणाक खावे. हांव सर्वेस्पर जण एकल्याच्या काळजाचो ठाव घेतां. अंतोस कोन्नान हांवूच विस्कुटून पळयतां आनी जण एकल्याच्या कोन्या आनी वावरगाच्या फळां प्रमाणे मजुरी दितां. देवाचें उतर हें. साबाब, सर्वेस्पराचेर विस्वास ठेवता तो खरेंच भागी. आनी एक पाव, सर्वेस्पराचेर विस्वास ठेवता तो खरेंच भागी. जो मनीस नश्ट्यांची बूत घेवन चलना वो पातक्यांच्या मार्गार भोंवना आनी अधर्मी मनशाच्या सांगाता बसना तो खरेंच भागी. सर्वेस्पराच्या उपेदर्शांचेर ताचो संतोश दीस रात ताचे नेम
तो मनान नियाळीक आसा. साबाब सर्वेस्पराचेर विस्वास ठेवता तो खरेंच बागी. वावच्या वाडाचे देगेक लायिल्ल्या रुखाक काळा पोरमणे जातात फळां आनी कदींच बावून पडनात तांची पानां. असल्या लोकांवरी तो मनीस सगल्यो ताच्यो करण्यो सुफळ. साबाब सर्वेस्पराचेर विस्वास ठेवता तो खरेंच बागी. बऱ्या आनी उदार खालसान उतर आयकून ते सांबाळात आनी आपले थिरायेक लागून पीक दितात ती सुबागी. सर्वेस्पर तुमचे सवय आसूं. लुका पोरमणे जेजू क्रिस्ताचे शुभ वर्तमान. जेजून फारिसेवांक सांगलें, कोण एकलो गिरेस्त मनीस आसलो. तो तांबडी आनी नासूकांक वस्त्रां न्हेसतालो आनी दिसाच्या दिसा व्हडा दबाज्यान बरीं बरीं जेवणां करीत आसलो. आनी लाजार नांवाचो एक भिकारी सगलो चोवण्यांनी भरोन ताच्या दारवंट्याशी पडून आसतालो. गिरेस्ताच्या मेसावेले पडटा तें खावन आपलें पोट भरूंक तो आशेतालो. सुणी लेगून येवन ताचीं चोवणां लेवताली. मागीर जालें तें तो भिकारी मेलो आनी देवदूतांनी ताका अब्रामाच्या कोपान व्हरून दवरलो. तो गिरेस्ती मेलो आनी ताका व्हरून कुडलो. एमकोणांत आटे विटे भोगता आसतना आपले दोळे उबारून अब्रामाक आनी ताच्या कोपान आसलेल्या लाजाराक ताणें पयस सावन देखलें आनी अशी बोब मारली, अब्राम बाबा, म्हजे चुचुरेक दवर आनी आपल्या बोटाची थेंबी उदकान बुडोवन म्हजी जीब थोंडावंक लाजाराक धाड, कित्याक ह्या उज्यान हांव बारी मळवळटां. आनी अब्रामान म्हळें, पुता म्हज्या, तुज्या जिवितान जितलें तुवें सूख भोगलें तितलें लाजारान दूख सोंसलें म्हूण उगडास तो. म्हूण तो जाता ताका बसवण मेळटा आनी तूं दगदगताय. तितलेंच न्हय, कोणांगा थावन तुमचेशी वचूंक सोदीत जाल्यार तांच्यान जायना, न्हय म्हूण थंय थावन हांगा येवंकूय जायना. कित्याक आमचें आनी तुमचे मदें मोठें व्हडलें पाताळ थारायलेलें आसा. तेन्ना ताणें म्हळें, तशें जाल्यार बाबा, ताका म्हज्या बापायच्या घरा धाड म्हूण तुजे लागीं परतून मागता. तर म्हाका 5 भाव आसात, तेय वळवळ्यांचे सुवातेर येना जावन ताणें तांकां शिटकावचें. पूण अब्रामान ताका सांगलें, तांकां मोइसेस आनी प्रवादी आसात, तांचें तांणी आयकुचें. ताणें म्हळें, तशें न्हय अब्राम बाबा, मेलेल्यांतलो कोणी ताचेशी वचत जाल्यार ते मन बदलतले. शेकी अब्रामान ताका सांगलें, मोइसेसाचें आनी प्रवाद्याचें तें आयकनात जाल्यार मेलेल्यांतलो कोणी जिवून जाल्यार लेगून तांच्या मनान सोत रिगचें ना. जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान हें. मोगाळ भाव भयणीनो, आयच्या पयल्या वाचपान जेरमियास प्रवादी म्हणटा, जो मनीस सर्वेस्पराचेर पाती येता, जाचो विस्वास सर्वेस्पराचेर आसा, त्या मनशाचेर आशिर्वाद. खरें म्हळ्यार संवसारान जरी तर आमी देवाचेर पात येता, देवाचेर विस्वास दवरता, तर खरेंच आमकां आशिर्वाद मेळटा. कित्याक आमकां कांयच उचांबळ आयना देवाचेर विस्वास दवरल्यार. आनी फुडें जेरमियास म्हणटा, जोण एकल्याच्या कोरण्याक आनी वावराच्या फळा पोरमोणे मजुरी मेळटली. जरी तर आमी बरी कोरण्यो करता, बरो वावर करता, खरेंच आमकां देव मजुरी दितलो. आयच्या शुभ वर्तमानान आमी पळयता, गिरेस्त मनीस गरीब लाजाराक ताच्या गरजेंत पावना आनी देखून मेल्या उपरांत गिरेस्त मनीस आटविटे भोगता. तर मोगाळ भाव भयणीनो, खरेंच आमी सोणेतली गरजेवंतांच्या आदाराक, गरिबांच्या आदाराक पावूंक जाय. हें सगळें करूंक देवाचो आदार मागुया. आमेन. सर्वेस्परा सृष्टीच्या रचणारा उदारपणान
undo betui tau ritu mindila munsha baurankera to saklo civita co undo sasna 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 devak sui sui sasna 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 devak sui sui. Sarvespora Srishticha Rutsnara Udarponan Naksoro Betuitau Lakvarindila Munsha Vaurankera Tosa Tolo Atmik Pivon Sasna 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 devak soi soi sasna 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 devak soi soi. म्हज्या बाबडीनो म्हज्यान तुमचें बलिदान सरपत वेदारा देव बापाक मानतात असलें सांगून मागात. हें तुमच्या हातांतलें बलिदान आपल्या मनाक आनी मोहिमेक आमचे आनी आखे पवित्र सभेच्या गांवाक सर्वेस्पोर मानून घेव. कोणवाडे बापाक ह्या बलिदाना वरवीं आमचे दोनवणेचेर तुजो आशिर्वाद घाल आनी ह्या काळाचे आमचे भायले प्राचिताचे आचरण भितरल्या आमच्या आत्म्यांक फळादीक जावं हें आमी मागता तुज्या पुता जेसूचे नांवी. सर्वेस्पोर तुमचे सवे आसूं आमची कालसां उबारुया. सर्वेस्पोराक आमच्या देवाक दिन वासुया. सर्वेस्पोरा पवित्र बापा सरपत विदारा आनी सासणाच्या देवा सत्काली आनी सर्वदाय जेजू क्रिस्ता आमच्या सोम्या वरवीं आमी तुका दिन वासूंक फावो हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो त्याग उपास करून तुका दिन वासूंक तूं आमकां फरमायताय. ताचे वरवीं आमचे भक्ती सोय आमी दोगान दवरतल्या अशें आमचे मस्तीचेर आमी सोयीक व्हरतल्या. तुज्या कालसाचें उदारपण आमच्या दोळ्या मुखार दवरून आमी कालसान उदार जातल्या आनी आमकांच उणें करून गरजेवंतांक आदार दिवंक पावतल्या. हे परी आमचे सोडवणेचे परबेक तूं आमकां तयार करताय देखून सगळ्या तुज्या देवदूतां भक्तां सांगाती तुजी स्तुती आमी गायता. पवित्र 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 नलबारांचो सर्वेस्पोर तूं सुर्ग आनी संवसार भरल्यात तुज्या वैभवान उत्सर्गी तुका सोय सोय. सर्वेस्पोराचे नांवी येता ताका सोय उत्सर्गी तुका सोय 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 सोय. बापा गरज तूं पवित्र तूं सगळ्या पवित्रपणाची सोय तुज्या पवित्र आत्म्यान घालून हीच देणी पवित्र कर म्हूण आमी मागता जावं ती आमकां आमच्या सोमिया जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रोगोड. आपलेच कुशेन कश्ट मरण सोंसूंक वेचे आदीं ताणें उंडो घेतलो तुका दिन वासून तो मोडलो तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हळें ओ तुमी समेज घेयात आनी खायात.
ही म्हजी कूड तुमचे पासत समोर उंची. ते स्पोरीन जेवण जातूच ताणें काल्स घेतली, तुका नव्यान दिन वाचलो, ती आपल्याशी सांग दिली आनी म्हळें, तुमी समेज घेयात आनी अंतमें पियेयात. ही म्हज्या रोगताची काल्स, नव्या आनी सासणीक कोराराचें हें रोगत, पातकाचें बोगसोणें मेळच्या तुमचे पासत आनी समेज मनशां पासत तें वारोवतलें हें म्हज्या उगडासा कोरार. Mavartazo good por gotunya, Jesu melo, Jesu jivon sala, Jesu nowianietolo. Bapa Jesuच्या मरणाचो आनी पुनर्जीवनपणाचो आमी भक्तीपणी उगडास करता आनी अजिविताचो उंडो आनी इस्सोडमणेची खाल्स तुका समर्पिता. तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केले देखून आमी तुका दिन वाचता आनी जेजूची कूड आनी रोगत सेतल्या आमा समेजता. पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता. सगळे स्पोरा आखे प्रितुमीचे विस्तार लोले तुजे पवित्र सोबीचो उगडास कर आनी फ्रांसीस आमच्या पायेवण बापा, ऑस्वल्ड आमच्या गवळी बापा आनी सगळे याज्ञिकी वर्का बाराबर तिका प्रिती मोगान वाडय. पुनर्जीवनपणाचो बरमासो धरून मेल्यान त्या आमच्या भाव भयणीची काकूट कर, तांकां तुजे इश्टागतीन मेल्ल्या समेस्तांक तुजे पोरसोलीत मुखामोल पळयोवंक फावो कर. आमा समेस्तांची दया कर म्हूण आमी मागता. आंकवार मारये देवाचे माये सांगाती, बागीबोन सुसे तिच्या पोती सांगाता, बागीबोन दोन दुतां, बागीबोन पॅट्रीक आनी सोदकाली तुका मनवल्यान त्या सगळ्या भक्तां बराबर सासणाच्या सुखांत आमकां वांटो दी. तांचे सांगाता तुजी मोहिमा गावूंक आमकां फावो कर, जेसू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. त्याच जेसू वरवीं, त्याच जेसू सांगाता, त्याच जेसू ताईं पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सरपोतवेदार बापा, सरबोंडोन आनी वैभव तुका सासणाच्या सासणांक आमच्या सरबोंडाराची आज्ञा मनान धरून ताणें शिकयलेलें प्रार्थोन दीत घेवन म्हणया. आमच्या बापा सर्गीच्या, तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी खोशी सदां जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपट्टो गिरास आज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षिता तशें आमची पातकां बगोस आनी आमकां दाल्लें पडोवंक दिवं नाका, पूण वायटांतली आमकां निवार. सगळे स्पोरा सोर वायटांतली आमकां निवार. दया करून ह्या जिवितांत सवस्काय आमकां दी. सर्गीच्या सुखाक आनी आमच्या सरबोंडाराक जेसू क्रिस्ताच्या येण्याक आमी बोरमाशान ओतरेकता. तर आमकां तुजे उदार काकुतीन सोर पातकांतली सुटय आनी सोर वाकांतांतली वाटाय, कित्याक रासवडची पदवी आनी मोहिमा तुजी सासणाच्या सासणान. सोम्या जेसू क्रिस्ता, तुवें तुज्या दोन दुतांक म्हळें तुमकां शांती दवरता, म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचेर न्हय पूण तुजे पवित्र सोबेच्या भावार्थाचेर दिश्का आनी तुजे कुशे पोरमोणे तिका शांती दी आनी तूंच तिका एकवटान सांबाळ. सोजेताय आनी रासवड चलयताय सासणाच्या सासणान. सोम्याची शांती सदांकाळ तुमचे सोबे आसूं. एकामेकाक शांती दिवया. देवाचे शेळये संवसाराचें पाप काडटोले आमची काकूट कर. देवाचे शेळये संवसाराचें पाप काडटोले आमची काकूट कर. देवाचे शेळये संवसाराचें पाप काडटोले आमकां शांती दी. आमच्या सोम्या जेसू क्रिस्ताचे कुडी आनी रोगताचे मिसळणे वरवीं आमकां दिसेवतल्यांक सासणाचें जिवीत मेळूं. सोम्या जेसू क्रिस्ता, तुजी कूड आनी रोगत आमी सेवूंक वेता. ती आमचे सोडटी आनी खासाडी नासांव
पूण तुजे काकुतीन आमच्या ओतम्यांक तशेंच कुडीक भलायकी आनी होकोत दिवं. ही देवाची शेळी संवसाराचें पाप काडटा ती. शेळयेच्या जेवणांगा पयल्यान ती सुबागी सोम्या. तुवें म्हजे भितर येवचें म्हाका पावना, पूण तुज्या एकाच उतरान म्हाका भलायकी मेळटली. मोगाळ जेसू, तूं सांतिस्म साक्रामेंतान हाजीर आसाय म्हूण हांव सोत मानतां. सगळ्या वस्तूं परस हांव तुजो मोग करतां. तुका म्हजे सोबेंत येवंक हांव आशेतां. म्हज्या काळजान आनी ओतम्यान येवंक हांव तुका विनंती करतां. तूं म्हज्या काळजान आसाय म्हूण हांव तुका वेंगेन येवकार दितां. तूं सदांच म्हजे बराबर एकवटून राव. तुजे सोडशिलो पयस जावंक केदींच निर्मी नाका. सोम्या जेसू, ये तूं ये, म्हज्या काळजान रावोंक ये. तुझ्या हातान म्हजो हात जेसू घालता हांव. तुका तेंकून विस्वासान जेसू दवरता भार. तुजी गोठाय म्हाका दी, सुसाक वेता हांव. दुस्मान म्हजे भिरांकूळ म्हाका भिरांत ना. सरकोत वेदारा आनी काकुतकारा देवा, तुजो मोग सगळे रचणेक आनी सगळ्या सगळ्यात पावयताय. संवसाराच्या वेगवेगळ्या भागांत कोरोना व्हायरसाचे पिडेन पडलेल्या खातीर आमचे मागणें तूं दोळयेन आयक. ही पिड्या पसरल्या ती थांबोवंक आमी तुजे मुखार येवन मागणें करता. हे पिडेंत आसलेलीं बरी जावंक आनी तांच्या फामिली खातीर मागणें करता. हे पिडेंत आसलेल्यांचो सांबाळ करता. हांकां ओतमीक गोठाय फावो जावंक आमी मागता. हें प्रार्थना आमी करता क्रिस्ता आमच्या सोम्या वरवीं प्रार्थुया. देवा आमच्या मोगाळ बापा, तुज्या बलिदानान आनी जेवणांत आमी वांटो घेतला. ताचो फळ आमचे जिणयेन तो कसो कर आनी बऱ्या करण्यांनी तो अदीक थीर जावं दी. हें आमी मागता आमच्या सोम्या जेसू क्रिस्ता वरवीं. सर्वेस्पर तुमचे सोवे आसूं. सर्वोत वेदा देव, बाप, पूत आनी पवित्र आत्मो तुमचेर आशिर्वाद घालूं. वचून येयात क्रिस्ताचे शांतीन तुमकां धाडटा. संसार सोंपोपर्यंत तुमचे सांगाती हांव आसा. बापान म्हाका धाडला तसो तुमकां धाडटा. पवित्र आत्मो येयात. ताच्या बोळान सोबतीन देसा देसान सगळ्याक मोजे गोवाय जायात. संसार सोंपोपर्यंत तुमचे सांगाती हांव आसा. मोगाळ भाव भयणीनो, देवान आमकां बरी सांज आनी बरी रात दिवं आनी आमचेर भरपूर बेसांव वतो. आमेन.